हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता. आतांनी सदां तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सोडचोना, तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटी सोडचोना. तुका देवा बापा सर्वेश्वरा, नामा तुका धन्या देवा प्रसन्नारा. वंदन तुका सर्गाराय उद्वेदारा, मान तुका बापा मुजा आकुलदारा. प्रणाम तुका देवा बापा सर्वेश्वरा, नामा तुका धन्या देवा प्रसन्नारा. वंदन तुका सर्गाराया उद्वेदारा, मान तुका बापा मुजा आकुलदारा. प्रणाम बापा प्रणाम, नामान जेसू नामा. वंदन नज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बापा. प्रणाम बापा प्रणाम, नमान जेजू नामा. वंदन नज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बापा. नमस्कार जेसू तुका मोगळा, महिमा तुका सौम्य दयाळा. स्तुती तुका क्रिस्ता आमच्या सोडवंदारा, ओबलाप तुका जेसू कृपे सागोरा. नमस्कार जेसू तुका मोगळा, महिमा तुका सौम्य दयाळा. स्तुती तुका क्रिस्ता आमच्या सोडवंदारा, ओबलाप तुका जेसू कृपे सागोरा. प्रणाम बापा प्रणाम, नामान जेसू नामा. वंदन नज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बापा. प्रणाम बापा प्रणाम, नमान जेसू नामा. वंदन नज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बापा. जय जय तुका आत्म्यावो बळवंता, वाकण
वाखणी तुका सदेवंता अर्गां तुका सायबा म्हज्या नितीवंता उल्हास तुका दिव्या आमच्या भाग्यवंता जे तुका व्हड बळवंता वाखणी तुका सदेवंता अर्गां तुका सायबा म्हज्या नितीवंता उल्हास तुका दिव्या आमच्या भाग्यवंता प्रणाम बापा प्रणाम नामान जेसू नामा वंदन आत्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नामान जेसू नामा वंदन आत्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा. एक घडीभर पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी आमच्याच कोडीच्या दृश्टीन पळोवया, दोळ्यांच्या दृश्टीन आमी पळोवया. पवित्र साक्रामेंतांत तो उंड्या रुपार आसा, पूण ताजो खरो उगडास तो आमकां हाडटा. तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर हर एकल्या खातीर ताणें कशें ताकाच एकच फावटी बलीत कसो समर्पण दिला, बलिदान कशें ताणें बापाक समर्पिलां. तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी ताणें जण दिला. देखून कोण ताका सत मानता तो जी येता, कोण जेजूक लागीं सरता ताका ताजो आदार आसा, कोण जेजूक ताजे उतार स्विकार करून वळखाता ताका देवाचो आशिर्वाद खंडीत मेळटा. देखून ह्या घडये त्याच जेजूक आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत आतां आमी स्वागत करया. जेजून जियेजे आमचे थंय तो परत परत ताच्या उतरां मुखांत आमकां उडासा काडटा. हांव आसां तुजे सवें सदां काल भिये नाका, हांव तुका राखता, हांव तुका सांबाळटा, हांव तुका चलयतां, हांव आसतना तुका कितेंच उणें जावचें ना म्हणटा जेजू. देखून जेजूक चिटकोन रावा. जेजूक तुमी तुमच्या वेंगेंत पोटलून रावा आनी त्या वरवीं तुका कितेंच उणें जावचें ना. देखून ह्या घडये संपूर्ण तरण जेजू सवें हो थोडो वेळ आमी करसूंक, जेजू सवें हो थोडो वेळ भक्तेन करसूंक, जेजू सवें हो थोडो वेळ भावार्थान करसूंक, जेजू सवें हो थोडो वेळ विश्वासान करसूंक, जेजू सवें हो थोडो वेळ मोगान करसूंक आमी खुशी व्हरया. तुमच्या तुमच्या जाग्यार त्याच भावार्थान भरवशान पातयेन विश्वासान बसा. पण जेजू थंय तुमचो भावार्थ थीर दवरा. आनी ह्या घडये जे कितें आमी आयकलें, जेजू तुका आनी म्हाका ताचे सरशी आपयता. ह्या घडये ताजो मोग करूंक तो आमकां आपयता. ताजी खुशी कितें म्हणलें तें जाणां जावंक आपयता. ताजी खुशी स्विकार करूंक तो आमकां आपयता. देखून आमच्या आत्म्याची भातच्यावी जोडूंक तो आमकां आपयता. हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन उमथोवच्या मापान तें दिवंक म्हळ्यार जेजून. देखून पयलीं आमी जिवीत जोडी जाय आत्म्याचें, म्हणजे आत्म्याची संपूर्णकाय, आत्म्याची देणी फळां पवित्र आत्म्या थंय आमचें जिवीत कुरपेन भरलेलें जायचें, उजवाडाचें जिवीत जायचें. देखून सर तराचो खाळोक आमचे तावन आमी पयस करया. देखून आज आमी कश्टांत तर, आज आमी पिडेन पडल्या तर, आज आमी खाळोकांत आसा तर, आज दुस्मानाच्या हातांत आमी सांपडल्या तर, आज आमकां कंत बेजार आसा तर, आज हो संवसार आमकां कश्ट दिता तर, भावां भयणीनो जावंक पुरो देवाचो सांगात आमी होगडावन आमच्या कुशेन आमी जियेल्ल्या वरवीं. देखून ह्या घडये परत जेजू थंय आमी फाटी येवया. जेजू ह्या घडयेत हांगासरल्या हर एकल्याक ताणें ताकाच त्या पवित्र कुर्सार समर्पण दिला. ताकाच ताणें बलिदान कसो ताणें अर्पिला, बली कसो ताणें ताका भेटयला. देखून त्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून पातकाच्या बक्षांनी मेळ्ळा म्हणलें समजून घेवया. पाटी येवं खुशी व्हरया. कित्याक देवाचें रास तेंच आमकां सांगता, तुमची पातकी जिणी बदला, बरी खबर सत माना, देवाचें रास तुमी जोडूंक शकतल्यात. देखून जेजून म्हणलें तीच उतरां, तुमची पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सत माना. देवाचे उतार ह्या घडी आमी आयकलां सगळो दीस सत माना, सत माना,
जेन्ना आमी आमकांच देवाच्या हातान दवरता, जेन्ना देवाच्या उतरां प्रमाणे आमकांच आमी समर्पण दिता, देवाक मेसवांची जिणी जेन्ना आमी जियेता, आमचे बरेपण हेरां सवें आमी संतोशान उदारपणान वांटून घेता. भावां भयणीनो, सर्ग तुका आनी म्हाका आमकां उक्तो जाता आनी देवाचो आशिर्वाद आमचेर देंवता. देखून ह्या घडये तेच जेजूक तुज्या म्हज्या आमच्या हरेकल्याच्या काळजांत, मोणांत, कुडींत, आत्म्यांत, वावरांत, कुटुंबांत, आमच्या हरेका गरजांत आनी आमच्या हरेका मागण्यांत ताका स्वागत करया. म्हणून काळजांत म्हज्या, मोणांत म्हज्या, कुडींत म्हज्या, आत्म्यांत म्हज्या, कुटुंबांत म्हज्या, वावरांत म्हज्या, गरजांत म्हज्या, जिणेंत म्हज्या, कश्टांत म्हज्या, पिडेंत म्हज्या, ये जेजू, ये जेजू म्हाका सांगात दिवंक, ये जेजू म्हाका राखून सांबाळ व्हरूंक, ये जेजू म्हणून स्वागत करया आनी गावया गीत काळजांत म्हज्या, मोनांत म्हज्या. काळजांत म्हज्या, मोनांत म्हज्या, काळजांत म्हज्या, मोनांत म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये रावोंक, जेजू तूं ये, जेजू जेजू तूं ये रावोंक, जेजू तूं ये, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू जेजू तूं ये रावोंक, जेजू तूं ये, जेजू जेजू तूं ये रावोंक, जेजू तूं ये, कुडींत म्हज्या, आत्म्यांत म्हज्या, कुडींत म्हज्या, आत्म्यांत म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये रावोंक, जेजू तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, खंयसर दुस्मान आसा थंयसर आपय, खंयसर पिडा आसा थंयसर आपय, खंयसर निराशपण आसा थंयसर आपय, खंयसर एकसुरपण आसा आपय, खंयसर तुका राग मोसर रागी चिंत आसा आपय जेजू, आपय ह्या घडये खंयसर उणेपण आसा आपय जेजू, तुज्या मनांत, तुज्या कुडींत, तुज्या आत्म्यांत, तुज्या चिंतनांत, तुज्या भोवतणांत, तुज्या घरांत, तुज्या वावरांत, तुज्या सस्सामारांत, तुज्या काम करच्या जाग्यार आपय जेजूक आपय, ये जेजू ये म्हज्या काळजांत ये, ये जेजू म्हज्या मनांत ये, ये जेजू म्हज्या आत्म्यांत ये, ये जेजू म्हज्या घरांत ये, ये जेजू हांव काम करच्या जाग्यार ये, ये जेजू म्हज्या दुस्मानाक धांवडावंक ये, जेजू काळोख धांवडावंक ये, ये जेजू म्हज्या फाताक दूर काडूंक ये, जेजू म्हजी पिडा गूण करूंक ये, म्हजी खंयची बेजाराय पयस करूंक ये, ये जेजू म्हाका आपणूंक ये, म्हाका वेगळें करूंक ये, म्हाका पटलून धरूंक ये, आपय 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 जेजूक आपय, ह्या घडी आपय तुज्या जिवितांत येवनी उल्वास जावन, शांती जावन, समाधान जावन, संतोष जावन, मोग जावन, दया माया आपुलू जावन आपय जेजूक आपय, जेजू तुजे सवय, जेजू तुजे सवय, मोणांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत, जेजू तुज्या कुटुंबांत, जेजू तुज्या वावरांत, जेजू तूं गेल्ले कडेन चलताना, उठताना, बसताना, निघताना, मागताना, हर एक घडी आपय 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 जेजू तुजे सवय सदांकाळ सदांकाळ आज जावन रावोंक, जेजू तूं ये. ह्या घडये तूं जाणाय तूं खंय आसाय म्हणून, जेजू तावन तूं कितलो पयस आसाय, कितलें पयस आसा म्हणून तूं जाणाय, हांव जाणा, आमी जाणा. देखून आमी आमच्या आमच्या पातकाचें लेख दिवंक आसा देवाक, आमी खंय आसा म्हणून आमी सांगूंक आसा देवाक. देखून आमी एकामेकाची जट्टी करची नाका, आमचीच आमी जट्टी करया जेजू मुखार येवन. ह्या घडी आमी जेजू मुखार उबे रावया, सगळीं उबे रावात, तुमच्या काळजाचे तुमचे दोन्ही हात दवरून उबे रावात.
वय जेजू तुझे उतार ऐकून आयचे सावन जाना म्हज्या आत्म्याची बाचावी हांवें स्वच्छ बदलाक म्हजो आत्मो हांवें राखून सांबाळून व्हरच्या बदलाक हांव कुडीच्या गरजां खातीर कुडीच्या काना जेवणा खातीर ह्या कुडीच्या पर्पसा खातीर ह्या कुडीच्या कुशलकाय खातीर जिवन आसा मात्र संवसाराक लाभजोन आसा संवसाराक आशेवन आसा देखून जेजू आज म्हाका वय तूं जाय जेजू तूं जाय जेजू म्हज्या आत्म्यान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या कुडीन म्हज्या चिंतनान म्हज्या उतरान म्हज्या भोगनान हांवें करच्या हर एका खामांत म्हज्या संबंदांत वयसमी हांव गेल्ल्या कडेन म्हाका तूं जाय जेजू तूं जाय देखून ह्या घडये तुमचो दावो हात तुमच्या काळजाचेर दवरा उजवो हात साक्रामेंतल्या जेजू थंय उबारा तुमीच जेजू लागीं उलया तुमीच जेजू लागीं उलया जेजू आसता तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय वयसमी हांव तुजे संगी जिवंक हांव आशेता तुजे समय रावोंक हांव आशेता तुका हांव महिमा दिवंक आशेता तुका वयसमी हांव तुजो हांव उपकार बावडूंक आशेता वयसमी तुजे उतर परकट करूंक आशेता तुजे उतर सत मानूंक आशेता तुजे उतरा प्रमाणे जिवंक आशेता जेजूक सांगा वयसमी म्हाका सुटका जाय म्हाका सोडवण जाय म्हाका शांती जाय म्हाका समाधान जाय ह्या पिडे शिडेतावन म्हाका संपूर्ण वयसमी गुण जावंक जाय प्रति फेसरांत म्हाका मुक्त जावंक जाय वयसमी दुस्मानांतल्यान म्हाका संपूर्ण भद्रती जाय सांगा जेजू लागीं दोळे दांपून मागा कितें गरज आसा ह्या घडये जेजू मुखार दवरा जेजू आमच्या कुटुंबांत शांती जेजू आमच्या कुटुंबांत समाधान जेजू आमच्या कुटुंबांत संतोष जेजू आमच्या कुटुंबांत बरेपण जेजू आमच्या कुटुंबांत एकवट जेजू आमच्या कुटुंबांत वयसम्या दया माया जेजू आमच्या कुटुंबांत उजवाड जेजू आमच्या कुटुंबांत वयसम्या सगळ्यांनी सांगाता म्हणून तुका महिमा दिवंक सगळ्यांनी तुजी उतार आयकूंक हांगा येवंक वयसम्या तुजी सेवा करूंक तुका आराधन करूंक वयसम्या तुका नांव हाडूंक तुका वाख हाडूंक आमी वयसम्या आमकां फावो कर म्हणून मागा ह्या घडये कितें आशेतात भुरग्यां बाळांनी कुटुंबाच्या सरसान्यांनी जेजूची वय सेवा करूंक वय मागा जेजू व्हरतो मोग करूंक ह्या घडये तुमकांच तुमी जेजू समर्पण दिया हालेलुया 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 गाने वगैरह मान सुरता जेजू हालेलुया वकता वंदना वंदना वता हालेलुया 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 हर गाने वगैरह मान सुरता हालेलुया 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 thank you Lord glory दुनिया तुझे उतार वयसम्या स्वीकार करो हल्केपणे स्वीकार करो आमका तयार कर जीव आमका तयार कर हालेलुया हालेलुया praise the Lord thank you Lord हालेलुया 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 we praise the Lord thank you Lord हालेलुया हर गाने तुझे मान स्तुति हालेलुया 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 या घडी जेजू मुखार आमी हात जोडून रावया आमची सर खालती मागणी जेजूच्या पांयां हाडया कितें तुका आनी म्हाका आमकां गरज आसा हांगासरल्या पिडेस्तांक खातीर जेजूक आमी उलो मारया वय जेजून म्हळ्यार कश्टांतल्यान येया वजन वावयतल्यान येया दितलो विशय हांव तुमकां म्हळां देखून आमच्यो सर गरजो जेजू मुखार दवरूंक येता हांव कश्टांतल्या खातीर पिडेस्तां खातीर गर्दी बेजाऱ्यांत असलेल्या खातीर एकसुऱ्यां खातीर निराशल्या खातीर सोलवाल्ल्या खातीर काम नासलेल्या खातीर घर आदार नासलेल्या खातीर कोणा कांयच आदार ना तांचे खातीर हर एकल्या खातीर आमी मारूंक घेता आनी सांगाता आमी जेजूक उलो मारूंक घेता ताजे उतार आमी सत मानूंक येता कश्टांतल्यान येया वजन वावयतल्यान येया दितलो विशय हांव तुमकां म्हळां देखून तेंच उतार परत आमी उडासा काडया भावार्थान ते उसारया आनी आमच्या हर एक कश्ट जेच्या पांया तळा दवरन गावया आमी घेत कश्टांतल्यान येया वजन भोगतेल्यान येया देतलो विशय वय जेजू हांगासरल्या तुज्या भुरग्यांचे सर कश्ट तुज्या पांया तळा आमी हाडटा कसले कश्ट म्हणल्यार तूं जाणाय थोडे कुडीच्या पिड्यान ती वळवळतात ते कश्ट तूं निवार थोडी तांच्या कुटुंबांत कश्टांत आसात गो बायलां मध्ये झगडें लढाय संबंध तुटला ह्या भुरग्यां आवय बापायच्या आयकनात तांच्या कुशा प्रमाणे करतात सोम्या जेजू ह्या घडये ह्या तुज्या भुरग्यांचे सर कश्ट तूं निवार आनी तांच्या मनांत शांती समाधान तांच्या काळजांत संतोष उल्हास तूं दी म्हणून तुका आमी उलो मारता कश्टांतल्यान येया वजन भोगतेल्यान येया देतलो विशय
वैसम्या कोण एकसूरपणांत आसात हांगासर आसले तुजी भुरगीं तांकां तुज्या उतरान धैर्य दी भियेनाकात. हांव आसा तुमचे सवय, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडचो ना. म्हज्या उजव्या हातान हांवें तुमकां उखलून धरलां. वय उदकांतल्यान चलतना बुडचे नात, उज्यान तुमी उलपोवचे नात म्हणलें उतार. वय हांव तुमकां वरें विंगड सोडिना, अनाथ बरी हांव सांडून वचना. आवय सणीत बापूय सणीत हांव तुमकां सांडचो ना म्हणून तुज्या उतरानच कोण एकली आसात, एकसुरी आसात. त्या एकसुऱ्या तुज्या भुरग्यांक धैर्य यायच्या दिसा तुज्या उतरानच तांकां वैसम्या तुजो सांगात दी आनी तांकां राखून सांबाळून व्हर म्हणून तुजे लागीं मी परतून मागता. कश्टांतल्यान येया, वजन भोगतेल्यान येया, देतलो वैसम्या काजार जावन जायती वर्सां जाल्यार भुरग्याचे देणे आशेवन आसल्या तुज्या भुरग्यांक हांगासर हाडटा सोम्या. हांगा आजार आसली आनी तशेंच हाज्या पयलें तुज्या मुखार येवन तुका उलो केल्ल्या त्या सर तुज्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल सोम्या. तांच्या काजारी जिविताचो संतोष जावन, कुटुंबा जिविताचो संतोष जावन, भुरग्यांचे देणे आशेवच्या त्या तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल आनी वेगळीच तांकां वैसम्या हांगासर येवन साक्ष दिवंक, तुका महिमा दिवंक, तुज्या नांवान तांणी देणे जोडला म्हणून संवसारा प्रकट करूंक हांगासरल्या काजार जावन भुरग्यांचे देणे आशेवन आसल्या सर तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल आनी ताका वेगळीच त्या भुरग्यांचे देणे तूं फावो कर म्हूण तुजे लागीं मी परतून मागता. कश्टांतल्यान येया, वजन भोगतेल्यान येया, देतलो पळय मोगळा जेजू ह्या घडये कोण हांगासर कोणाक बिडार ना, आसरो ना, आधार ना, तांचे म्हणलें घर ना, भाड्याच्या घरा रावल्यांत वैसम्या तांकां तांच्याच वैसम्या जाग्यार तांच्याच घरांत बिडार करूंक वैसम्या तुजे सांगाता तांकां वैसम्या आसरो बिडार वैसम्या तांकां एक तांचेच म्हणलें घर पुटाम जावन जिवंक तूं तांकां फावो कर. आनी कोण तांचे घर ह्या जागो विकूंक सोदतात बऱ्या जाग्यार वचून घर बांदून रावूंक शकतात वैसम्या तांकां वेगळीच वैसम्या तांकां बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्यार वैसम्या तांचे घर बांदून रावूंक, तांचो जागो आनी आतांचे घर विकून वचूंक वैसम्या तूं विसरून काडिल्ल्या मनशां बेगीन धाडन, बेगीन तांकां तुजो आशिर्वाद तांकां दिवन तांचे जिवीत सुफळ कर म्हूण तुजे लागीं मी परतून मागता. कश्टांतल्यान येया, वजन भोगतेल्यान येया, देतलो वैसम्या हांगासर आसा तुजी भुरगीं दिसपडटो ग्रास सोडूंक ती कश्ट जातात, कोणाक काम ना वैसम्या तांकां दिसपडटो ग्रास जोडूंक, तांचो बरो फुडार जोडूंक, मुखल्या जिविता आदार जावन बऱ्यांतले बरें काम दिवन वैसम्या बेगीनसांनी तांच्या बऱ्या फुडाराक वैसम्या पावोवंक, बरो फुडार तांकां जोडली, बरें जिवीत तांकां जोडली, बरें काम बऱ्या सांबाळांच्या बऱ्या मनशां सांगात वावर करूंक बेगीनच तांकां तुवें वैसम्या विसरून काडलेलें तें काम दिवन तांच्या कुटुंबाचो पोस करूंक, तांच्या भाऊ भयणीचो आवय बापायचो पोस करूंक तुज्या भुरग्यांक आदार दी म्हणून तुजे लागीं मी परतून मागता. कश्टांतल्यान येया, वजन भोगतेल्यान येया, देतलो वैसम्या कोण मतींत वैसम्या मती भ्रश्ट जावन आसात त्या कसली कंत बेजारा तांकां दोसता, त्या कसली इरार तांकां दोसता तूं जनाय सुमिया, कोणाक मती शांती ना, समाधान ना, वैसम्या कोण भियेल्यांत कावचेल्यांत आकांतल्यांत, कोणाक वैसम्या तरतरे धडधडे एका तरेचे वैसम्या खांप भिरांत कोणाच्या काळजांत मतींत आसा सुमिया ह्या घडये तांचे सर्वांचेर सुमिया तुजो आशिर्वाद देवन येवं दी, तांची खंत बेजाराय बेन भिरांत कावचेनी आखांत तूं नपयस खर म्हणून जेजू तुज्या बळवंत नांवान आमी तुका उलो मारता. कश्टांतल्यान येया, वजन भोगतेल्यान येया, देतलो हांव तुमकां. मोगळा जेजू तूं आयलाय आमकां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतो जमापान तें दिवंक, जायत्या कुटुंबांनी तें जिवीत ना, सोडदोड ना, शांती ना, समाधान ना, संतोष ना, मोग ना, मैपास ना, हे तुका पयलो स्थान मान दिवन मागण्यांत सांगाता मेळनात, ह्या कुटुंबाच्या तेर्सां सांगाता मेळनात, हे तुजें उतार आयकून सांगाता मेळना, त्या घरांत वैसम्या तूं ये उजवाड जावन शांती जावन समाधान जावन संतोष जावन उल्हास जावन एकवट जावन मोग जावन मैपास जावन तांकां तुजीं भुरगीं जावन तूं वैसम्या तुजे थंय तूं आकर्शीत कर म्हणून तुजे लागीं मी परतून मागता. कश्टांतल्यान येया, वजन भोगतेल्यान येया, देतलो हांव तुमकां.
पळय मोगळा जेजू ज्या कुटुंबांक कोणाचे वैसम्या दुस्मानाची इजा आसा कोण दुस्मान तांकां वैसम्या कश्ट दितात दग दितात पळय तांचे समाधान विबाडला दुस्मानांनी वैसम्या कोण तांकां वैसम्या हर एक दीस म्हणल्या बरी जायत्या रितीने अन्याय करतात अनित करतात वैसम्या तांकां दुर्सातात या केपड्या करतात खोबऱ्यो करतात निंदा करतात कॅल्कुलां करतात तुमचे वैसम्या नांव पाठ करतात हांगासरल्या तुज्या भुरग्यांक कोण सगळे दुस्मान आसात त्या सगळ्या दुस्मानांक तूं दुस्पटाय आनी तुज्या भुरग्यांक तांकां पयस कर म्हणून तुजे लागीं आमी परत करून मागता कष्टात वचन मोक्तेल्यानो येया देतलो हांव तुका ह्या घडी आमच्यो गरजो आमी जाणाव देखून एकामेकाच्या हात धरा उजव्याक आनी दाव्याक आसल्या भाव भयणीचे एकामेकाच्या हात धरा लागीं येया मदें जागो आसल्या कडेन लागीं येया एकामेकाचे हात धरन हर एकल्याच्या गरजा खातीर एका मोनाचे जावन आमी मागया एका मोनाचे जावन आमी मागया जेजू गुलामारा जेजू जेजू दाविदाच्या पुता ह्या भावाचेर ह्या भयणीचे बिरमत पाव ह्या भावाची भयणीचे बिरमत पाव जेजू हालेलुया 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 तुझी आमी स्तुती करता स्तुती करता स्तुती करता वाखाणता वंदिता वंदिता नावाडटा ओय जेजू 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 ह्या तुझ्या भुरग्यांची वैसम्या स्तुती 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 मानून घे मानून घे मानून घे सोनिया ह्या सर्वांचे तुझा आशीर्वाद आशीर्वाद पिडस्तान आपण दूर कर दुश्मन काय खावडे पक्षी वैसम्या जेजू खालो खावडे वैसम्या जेजू तुझा महिमा हालेलुया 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 जेजू जेजू तुझा महिमा आता आणि सदा सर्वदा वैसम्या या सर्व भुरग्यांची प्रतिमाने स्वीकार कर सर्वांचे तुझा आशीर्वाद सर्वांचे तुझा आशीर्वाद हर एकल्याक तुझी कृपा तुझं मोग तुझी शांती तुझे समाधान संतोष मोग माहीत पास वैसम्या तुझा आधार आशीर्वाद जेजू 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 तुझ्या नावाचा महिमा आता आणि सदा सर्वदा जेजू या भुरग्यांचा तुझा आशीर्वाद आशीर्वाद स्वामी आशीर्वाद हर एकल्याक वैसम्या कुडीची मजुची काळजाची आत्म्याची बरी भलायकी जेजू तुझा आशीर्वाद त्यांच्या देवा सगळं जेजू शांती समाधान संतोष मोग माहीत पास उसवाड गोड भलायकी जेजू कुटुंबात मोग माहीत पास एकवट जेजू तुझं मोग करून तुझा आधार आशीर्वाद जेजू तुझ्या नावान तांकां वैसम्या तुझ्या नावान वैसम्या तांचे तुझा आशीर्वाद हालेलुया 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 जे कितें आमी मागले सतमान्या खंडीत जावन जेजून आयकले आमचे मागणे स्वीकार केले आमचे मागणे देखून जेजूक आमी उलो मारया आनी सांगयास तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा म्हणून आमचे पातयेनी उसारया तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कष्टाची मोडा म्हजे आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा म्हजोरी येस मोगाचो म्हाका पावसो तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कष्टाची मोडा म्हजे आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता
सर्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पद्वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रात्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबात असल्या सर्वांचेर हांगासर कोणाचो उडास कान तुम्ही मागले तांचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानेन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार. संतोषरा आम्ही आनंदान संतोषरा आम्ही आनंदान संतोषरा आम्ही आनंदान सौम्या गीत गाऊया संतोषरा आम्ही आनंदान संतोषरा आम्ही आनंदान संतोषरा आम्ही आनंदान सौम्या गीत गाऊया नामानंद स्तुती नामानंद स्तुती संतोषरा आम्ही आनंदान सौम्या गीत गाऊया नामानंद स्तुती